तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। आमच्या मध्ये हजर आसात आमचे गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री आनी मडगांवचे लोकप्रिय आमदार दिगंबर बाब कामत, त्याच प्रमाणे आमचे दक्षिण गोंयचे पक्षाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर, तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत। आयज आमी पळयतात कालच विकसित गोवा बजेट दोतोर प्रमोद सावंत गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आणि भारतीय जनता पक्षाचे सरकाराचे नेतृत्व करपी हांच्यांनी काल बजेट दवरलेले आसा। हे बजेट आमी जर पळयत जाल्यार आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हे बजेट सर्वसामान्यांचे अशें बजेट आसा। सर्वसामान्यांक ₹1 कर न दवरता कळटा खंयचे झिरो टॅक्स बजेट, सर्वस्पर्शी सर्वसमावेशक आनी लोकभिमुख अशें हें बजेट आसा। आमी जर पळयत बजेटाचे आंकडे सगळे सांगपा वचना, कारण आमचे आदले मुख्यमंत्री तुमकां सगळे सविस्तर सांगतलेच। एकच गजाल सांगता, आपल्या 2.25 तासाच्या भाशणात काल मुख्यमंत्र्यान जे बजेट आमचे गोंयकारां खातीर दवरलेलें आसा तातूंत भितर सगळ्या क्षेत्राक कवर करता आसतना जावं ते आर्ट एंड कल्चर आसतलें, एज्युकेशन आसतलें, हेल्थ आसतलें, एम्प्लॉयमेंट आसतलें, इंडस्ट्री आसतलें, टॅक्सेशन आसतलें, सर्वोदय, अंत्योदय आनी ग्रामोदय अशा सगळे स्तरां भितर सगळ्या समाजा भितर सगळ्यांची काळजी घेवन हें बजेट दवरलेलें आसा। आनीक हातूंत भितर आमी जर पळयत आमची मठग्रामस्थांची दिंडी आसतली, देवी लहरांची जात्रा आसतली, ताका एक राज्योत्सवाचो दर्जा दिवन आमचे सगळे मठग्रामस्थांचे संबंध दक्षिण गोंयचेच न्ही संबंध गोंयकारांचे जे दिंडीचो जो उत्सव आसा ताका एक मान्यता दिल्ली आसा, राज्य मान्यता दिल्ली आसा। त्याच बरोबर आमचे आमदार तळावे, आमचे आमदार तशेंच माजी मुख्यमंत्री आसतले, त्याच बरोबर आमचे आतांचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक हे प्रत्येक वेळार ह्या दिंडीचे अध्यक्ष आसतले। त्यांचे प्रयत्नांतल्यान आनी मुख्यमंत्र्यांनी दिल्ले बद्दल आमी भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन खूब खूब त्यांचे आभार व्यक्त करतात। त्याच बरोबर आमी पळयत आसतना सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन वचपी सरकार म्हणटात, म्हळ्यार आमी म्हणटात की सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास। प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी प्रत्येक आमदाराक 100 कोटीचे बजेट ह्या सरकारान दिल्ले आसा, खंयचोय भेदभाव न करता, म्हळ्यार सगळ्यांक बरोबर घेवन वचप। त्याच प्रमाणे युनिफायड पेन्शन स्कीम फॉर गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईज ही एक गजाल आसा। आनीक आमच्या सगळ्यांचे जर आमी पळयत जाल्यार राम मंदिराचो विशय जो जाल्लो आसा केंद्र सरकाराच्या माध्यमांतल्यान, तशेंच गोंय सरकारान नवे न्यू गोवा राम निवास एट अयोध्या आनी गोवा भवन एट मुंबय अशी ही एक आस्थापना आमच्या गोंयकारां खातीर उपलब्ध करपाचें ठरयल्लें आसा। त्याच बरोबर आमचे ST बांधवा खातीर भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्य सिद्धी योजना हे भुरग्यां खातीर नीट आनी JEE ह्या एग्जामीक तांणी तयार जावचे हाजे खातीर ही स्कीम केल्ली आसा। म्हणून हांव सगळेच थरांतल्या आमच्या लोकां खातीर हे बरें बजेट जे मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा तांचे खूब खूब आभार व्यक्त करता। आयच्या ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हजे बरोबर दक्षिण गोंयचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर आसा, गोंय राज्याचो सेक्रेटरी ऑफ सर्वानंद भगत आसा। विशय सगळ्यांचो जिवाळ्याचो आसा। लोकांच्यो सगळ्यांच्यो नजरो काल बजेटा कडेन लागिल्ल्यो। गरीबांतलो गरीब मनीस, तो म्युनिसिपाल्टीचो गार्बेज काडपी मनीस आसत, तो टॅक्सी चलोवपी, रिक्षा चलोवपी मनीस आसत, किंवा बिझनेस करपी गाडेवालो आसत, बिझनेस करपी बिझनेसमॅन आसत, मोठो बिझनेस करपी इंडस्ट्रियलिस्ट आसत, ह्या सगळ्यांच्यो नजरो काल बजेटाचेर लायल्यो। तांची अपेक्षा आशिल्ली की नवें बजेट कितें दितलें। आनी काल जेन्ना बजेट प्रेजेंट जालें, मुख्यमंत्र्यान जेन्ना बजेट 2025-26 बजेट प्रेजेंट केलें, सगळ्यांक एक प्लेजंट सरप्रायज, प्लेजंट सरप्रायज फॉर एवरीबॉडी। कारण अत्यंत बरे पद्दतीन शिकून स्टडी करून मुख्यमंत्र्यान हें बजेट सारासार सगळ्या समाजांतल्या सगळ्या घटकांक बरोबर घेवन वचपाचो, फायदो सगळ्या घटकाचो जावपाचो अशा पद्दतीचें बजेट। आनी ताचें रिएक्शन एकदम बरें जालें। म्हणटकीर फोकस ओवरऑल डेव्हलपमेंट ऑफ द स्टेट, म्हणजे बेजीक फोकस आशिल्लो सगळ्या राज्याचो विकास। थंय मागीर हें तें डिफरन्स आनी हें तें पळोवना, सगळ्या राज्याचो पूर्णपणे विकास करप, प्रजेचो विकास करप हें धोरण दोळे मुखार दवरून मुख्यमंत्र्यान बजेट प्रेजेंट केल्लें आसा। पळोवपाक गेलें जाल्यार आमकां दिसता टोटल बजेटाची सायज आसा 28,163 कोटी, रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आसा 20,999 कोटी आनी कॅपिटल एक्सपेंडिचर आसा 7,863 कोटी। रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट 2,403 कोटीचें प्रेजेंट केल्लें आसा। Fiscal deficit is estimated at 2,826 crore, which is 2.5% of GSDP, म्हणजे वेल विदिन द प्रिस्क्राइब्ड लिमिट। केंद्र सरकारान एक सगळ्या अर्थ मंत्रालयान सगळ्या राज्यांक एक लिमिट घालून दिल्ली आसा की तुझे डिफिसीट फिस्कल डिफिसीट तूं मेंटेन करपाक।
इट कॅनॉट एक्सीड आणि तातूंतल्या त्या प्रमाणे आमचे जे फिस्कल डिफिसीट आसा अराउंड 2.5% वेल विदीन द प्रिस्क्राइब्ड लिमिट. आता ह्या बजेटाच्यो मेन हायलायट्स पळयले जाल्यार आमकां कितें दिसता, आमी सगळे जाण मानतात ह्या देशांत की 2 सेक्टर आसात ह्या देशांत जे सामान्य मनशाच्या काळजाक टच, दे टच द हार्ट ऑफ ए कॉमन मॅन. वन इज एज्युकेशन सेक्टर आणि वन इज हेल्थ सेक्टर. बिकॉज एज्युकेशन मेक्स थिंग्स इम्पॉसिबल पॉसिबल. Health takes care of your entire system and it is said that health is wealth. ह्या दोन्ही सेक्टराचे जर आम्ही पळयत जाल्यार आमच्या लक्षात येता की चीफ मिनिस्टरान एज्युकेशन सेक्टराक जवळजवळ 2,919 कोटी 19.99 कोटी प्रोवायड केला. इट इज अ सगळ्यात बरो हे दिलो आसा एज्युकेशन सेक्टराक. आणि एज्युकेशन सेक्टराक दिता आसतना स्कूल एज्युकेशन, टेक्निकल एज्युकेशन, हायर सेकंडरी म्हणजे सगळ्या सेक्टरांक पैसे दिल्ले आसा. म्हणजे हांव पळयता आज म्हणजे बजेट काल वाचून काडलें तेन्ना म्हज्या लक्षांत येलें की स्कूल एज्युकेशनाक जवळजवळ 2,100 कोटी दिल्ले आसा, हायर एज्युकेशनाक जवळजवळ 700 कोटी दिल्ले आसा, टेक्निकल एज्युकेशनाक जवळजवळ 119 कोटी दिल्ले आसा. म्हणजे अशें हें जर सगळें पळयत जाल्यार 2,919.99 कोटी एज्युकेशनाक दिल्ले आसा. आणि दुसरो सेक्टर म्हणजे तो हेल्थाक 2,037 कोटी दिल्ले आसा. तातूंत भितर डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस आयल्यो, हेल्थ सर्विसीसाक दिल्या जवळजवळ 857 कोटी, JMCक दिल्या जवळजवळ 993 कोटी, तुगेल्या डेंटल कॉलेजीक दिल्या 79 कोटी, इंडस्ट्री आणि तुगेल्या फूड अँड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशनाक दिल्या 27.61 कोटी. हे टोटल पळयलें जाल्यार दोन्ही इम्पॉर्टंट सेक्टर्स have been provided funds for all round development. म्हणजे मागीर PHC आसत, RMD आसत, CHC आसत, हे सगळे केअर घेवपाक, एम्ब्युलन्सीज आसत, MRIच्यो आनी मोठ्या प्रमाणाचेर एम्ब्युलन्सीज आसत, हे सगळे केअर घेवपा खातीर ही बजेट प्रोविजन आमी केल्लें, आमकां सरकारान केल्लें दिसता. आनी हाजे खालोखाल मागीर बाकीचे सेक्टर, इन्फ्रास्ट्रक्चर सेक्टर आसा, जे सोशियल सेक्टर आसा, ह्या सगळ्या सेक्टरांक बऱ्या पद्दतीन फंड्स प्रोवायड करून सगळे कार्यक्रम कवर करपाचे ह्या बजेटाक आमकां दिसता. पूण हांव सगळ्यांत चड म्हत्व दिता आनी सामकें सामान्य मनीस, गरीबांतलो गरीब मनशाच्या हार्टाक टच करपाचें हाजें मुख्यमंत्र्याचें डिसिजन. म्हणजे इतल्या वर्सांची मागणी आशिल्ली, इतलीं वर्सां. म्हणजे हांव सुद्दां कावन्सिलर आसतना तेन्ना सुद्दां थोडे मनीस आसतले जे म्युनिसिपालिटीक डेली वेजीसाचेर लागले. आज ते 20 वर्सां 25 वर्सां कंप्लीट जाले थोड्या. आणि आमची मागणी आसताली, हांव विधानसभेक मागणी करताले आनी हांव सामको कित्याक मडगांवांत कांय ना म्हटल्यार 200-300 कर्मचारी आसतले जे डेली वेजीसाचेर रावले. आतां ते रिटायर जावपा कडेन पावल्यात, थोडे रिटायर सुद्दां जाले. तांकां म्हजो डिमांड आशिल्लो की तांकां रेग्युलरायज करचें. आमचो सगळ्यांचो डिमांड आशिल्लो रेग्युलरायज करचें. आनी समज रेग्युलरायज करप डिफिकल्ट जाता, फायनान्शियल इम्प्लिकेशन चड जाता, जाल्यार तांकां टेम्पररी स्टेटस दियात. टेम्पररी स्टेटस दिले जाल्यार तांकां सॅलरी लागिल्ल्या भशेन लागता. आनी म्हाका आनंद जाता की ह्या बजेटान सरकारान स्पेसिफिकली डिसायड केलें आनी तांणी सांगलें की ऑल द वर्कर्स हू हॅव कंप्लिटेड 7 years, म्हणजे म्हज्या मतान 10 वर्सां सोड 7 वर्सां जे कंप्लीट केल्ले आसा तांकां सगळ्यांक टेम्पररी स्टेटस दिल्लो वतलो. ऑलरेडी डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन हे स्टार्टेड वर्किंग ऑन दॅट लायन्स. हांव आज ताका सकाळीं उलयतालो तोंडपालो जवळ 870 ते 900 वर्कर्स आसतले सगळे म्युनिसिपालिटी म्हणून. दीस इज एप्लिकेबल टू ऑल द म्युनिसिपालिटीज. आणि तातूंतल्यान इतल्या वर्सांचो हो प्रश्न 800 किंवा 900 वर्कर्स म्हणजे कितले लोक जाले ते पळय, तांच्यो फॅमिलीज, प्रत्येक फॅमिलीक 5 लोक धरले जाल्यार 4,500-5,000 लोकांच्या घराचो हो प्रश्न आसा. म्हणजे तांकां जे डेली वेजीस मेळटा ताजे कडल्यान तांकां कॉन्सॉलिडेटेड सॅलरी मेळटली टेम्पररी स्टेटसाच्या प्रमाणे. दीस इज द बेस्ट डिसिजन अशें हांव मानता, मुख्यमंत्र्याचें मानता की हातूंतल्यान म्युनिसिपालिटीचे वर्कर्स कसले काम करता हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, हांवें सांगपा नाका. आज ते फाल्यां रिटायर जातकीर आज दुसरे मनीस मेळपाक डिफिकल्ट वता, कारण ते काम करपी कोण ना. आतां सगळे भुरगे शिकतात, हें करतात, काम कोण करतलो निमाणें. सो म्युनिसिपालिटीचे मडगांव म्युनिसिपालिटीचे बिल्डींग बांदपाचें सरकारान डिक्लेअर केल्लें आसा. रिपेर करपाचें बांदपाचें म्हणजे रिपेर आनी रिफर्बींग. हें म्हटलें जाल्यार तिका 10-12 कोटी रुपया खर्च येतलो हें बांदपाक. हें आज मुख्यमंत्र्यान डिक्लेअर केल्लें आसा. वर्किंग वुमन्सा खातीर हॉस्टेल बांदपाचें इन 4 IDCs. म्हणजे
IDC वेर्ना तांणी आयडेंटिफाय केल्या 4 इंडस्ट्रियल इस्टेटीच्या लागीं थंय वर्किंग वुमन्सांक रावपाची फॅसिलिटी म्हणजे जर कोणी काम करता आतां पळयता आमी वेर्ना सांजचे जातकीर मागीर खूब बायलो चलयो भायर सरतात वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेट तांकां रावपाची फॅसिलिटी आसा तांकां मागीर बस धर हांगाच्यान आनी खंय वच तेंच्यान दुसरे कडेन वच तांकां एक रावपाची फॅसिलिटी जी भायर पुण्याक बिण्याक सगळे कडेन तशी आसता वर्किंग वुमन्स हॉस्टेल तें एक सीएमान 4 हॉस्टेलां तशी डिक्लेअर केल्या ताज्या भायर आतां सांगल्या त्या भशेन भगवान बिरसा मुंडा लक्ष्य सिद्धी योजना टू प्रिपेअर फॉर नीट एंड झी म्हणजे हे भुरगे ह्या समाजाचे भुरगे फाटल्यान रावचे म्हूण तांकां 3 लाख रुपयाचे हे प्रोवायड केल्ले आसा 2 वर्सां ट्रेनिंगेक तांचे सगळे जे कोचिंग जाता कितें जाता ताचे खातीर 3 लाख रुपये पर्यंत तांकां मेळपाक शकतले आनी एक स्पेशल ह्या बजेटाचे फर्स्ट टायम जेंडर बजेट स्टेटमेंट गव्हर्मेंटान टेबला मुखार दवरला बजेटाच्या डॉक्युमेंट्सा बरोबर आनी तातूंतल्यान आमकां लक्षांत येता की 17.4% ऑफ एलोकेशन ऑफ द टोटल बजेट इज प्रोवायडेड फॉर जेंडर बजेट एलोकेशन इन्क्रीज इन रेन्युमरेशन टू अंगणवाडी वर्कर्स जशें आमी आतां म्हटलें की म्युनिसिपल वर्कर्सांक आमी हें केलें टेम्पररी स्टेटस दिलो अंगणवाडी वर्कर्साचो एक डिमांड आसा तांकां वर्कर्स आनी हेल्पर्स अशे 2 तरेचे कॅटेगरी आहा तांकां 1,000 रुपया वाडोवपाचे गोंय सरकारान आपले फंडांतले म्हणजे हो एमावंट जो सरकार दितले हो गोवा सरकाराचो एमावंट आसलो सेंट्रलाचो न्ही मागीर दिव्यांग लोकां खातीर म्हणजे म्हाका याद जाता की पर्पल फेस्ट जाल्लें करूं कोरोना गेल्या वर्सा जाल्लें पर्पल फेस्ट हांव गेल्लो पर्पल फेस्ट पळोवपाक पर्पल फेस्ट पळयतकीर एक वातावरण तयार जालें की दिव्यांग कितें करपाक शकता दिव्यांग भुरगे कितें करपाक शकता जाणटे कितें करपाक शकता हात नाशिल्ले मनीस कशे काम करतात आनी कशे पद्दतीन ते फामाद जातात हे सगळें आमी त्या फेस्ताक पळयलें पर्पल फेस्ताच्या वेळार हांवें स्वता पळयलें आनी खंय 2-3 कडेन आमी एक तें हें केलें प्रायम मिनिस्टर दिव्यासा केंद्र मेडिकलाक त्या उदगाडना गांव आशिल्लो थंय आमी पळयलें की सगळ्या तरेचे इक्विपमेंट्स त्या दिव्यासा केंद्रांत एवेलेबल जाले लोकांक दिवपाक आमी 2-3 खेपे मडगांवां आमी कॅम्पय घेतले आमी म्युनिसिपालिटीच्या दारांत कॅम्प घेवन सगळ्यांक कोणाक वॉकर्स जाय कोणाक व्हील चेअर्स जाय कोणाक टॉयलेट्स जाय बसपाची कमोड्स अशे तरेतरेचे इक्विपमेंट्स आज सरकार दिता ताचे कडल्यान ते सगळे इक्विपमेंट्स हाडून आमी 2-3 खेपे कॅम्प करून वाटले आनी त्याच भशेन ह्या खेपे सरकारान डिक्लेअर केल्लें आसा परत एकदां पर्पल फेस्ट हे गोंयांत होस्ट करतले ताच्या खातीर फायनान्शियल प्रोविजन केल्लें आसा बिजनेस करपी लोक आहा स्मॉल डिलर्स पळय वेटाचे तांचे खातीर रिमुव्हिंग इयरली प्रोविजन ऑफ एक्सरसायझींग ऑप्शन फॉर स्मॉल डीलर अंडर वेट कंपोजिशन स्कीम इट वील बेनिफीट अँड गिव्ह रिलीफ टू 2,500 स्मॉल ट्रेडर हांवें सांगलें तुमकां बिजनेस करपी बारीक बिजनेस करपी लोकांक सुद्दां हातूंतल्यान आशेचो होप मेळटा म्हणजे बारीक लोकांक सुद्दां ह्या हातूंतल्यान भरपूर रिलीफ मेळटली त्या भायर एमनेस्टी स्कीम डिक्लेअर केल्या फॉर वेवर ऑफ पेनल्टी फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ ट्रान्सफर ऑफ इममुवेबल प्रॉपर्टी हाजोय बेनिफीट लोकांक जातलो रिइंट्रोडक्शन ऑफ वन टायम सेटलमेंट स्कीम फॉर क्लियरिंग वेट लिगसी डिस्प्यूट बऱ्या वर्सां पयलीं सरकारान वन टायम सेटलमेंट स्कीम हाडली फॉर वेट अमके पर्यंत जे कितें कोणाचें उरता अमके वर्सां पयलींचे तांकां एक स्कीम हाडून सरकारान सांगलां इतले पयशे भर तुमचे सगळे एमनेस्टी स्किमीचे अंडर माफ जाता तशी स्कीम परत एकदां हाडप तातूंत सरकारान डिसायड केल्लें आसा आनी कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्री आनी कोण घरां बांदतात लोक तांकां एक सामकें बेनिफीट दिलो म्हणजे कितें पयलीं इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स तुका पयलीं भरचो पडटा म्हणजे फायल अप्रूव जाली कन्स्ट्रक्शन लायसन्स मेळ्ळें PDA कडल्यान किंवा टावन प्लॅनिंगा कडल्यान तुका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेता आसतना तुवें इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स भरचो पडटा इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स खूब जाता म्हणजे सामान्य मनशाक कितें जातालें वचून पिकास मारूं ना प्लॉटाचेर पिकास मारना आसतना हांव PDAचें लायसन्स घेता हांव म्युनिसिपालिटीचें लायसन्स घेता आनी हांव इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स भरता हांव कन्वर्जन सनद भरता म्हणजे एकदम प्रेशर येतालें तांचो सगळ्यांची मागणी आशिल्ली की आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स खूब जाता तो 2 इन्स्टॉलमेंटांनी करचो जेन्ना कन्स्ट्रक्शन आमी लायसन्स घेतात तेन्ना आमी 50% भरतात आनी जेन्ना ऑक्युपन्सी घेता कंप्लिशनाक घेता तेन्ना आमी बॅलन्स 50% घेतात तें प्रोविजन ह्या खेपेक चीफ मिनिस्टरान सगळ्यांचें आयकून ह्या खेपेक हें प्रोविजन केल्लें आसा मडगांवचो आनी वास्कोचो बस टर्मिनस हे दोनी बस टर्मिनस रिडेवलपमेंटाक घेवपाचें केल्या ऑन PPP मोड आनी ताचेंय काम ह्या वर्सा चालू जातलें जर्नलिस्टां खातीर एक स्कीम लॉन्च केल्ली आसा प्रमोटिंग एप्रेंटिसीस इन जर्नलिझम एंड प्रोवायडिंग फूल पेन्शन
टू द फॅमिली ऑफ एक्सपायर्ड जर्नलिस्ट. हे नवें सीएमान डिक्लेअर केल्लें आसा. म्हणजे एक एप्रेंटीस कोण जर्नलिजमाक करपाक सोदता तांचे खातीर एक फॅसिलिटी आसा. आनी कोण पळय फूल पेन्शन टू द फॅमिली ऑफ एक्सपायर्ड जर्नलिस्ट ही लॉन्च केल्ली आसा. मागीर एक मारियो मिरांदा जो फेमस आमचो कार्टुनिस्ट जगभर प्रसिद्ध जालो लोटलेचो, ताज्या नांवान डेडिकेटेड गॅलरी टू मारियो मिरांदा इन ओल्ड सेक्रेटरिएट बिल्डींग ज्यात तो म्युझियम म्हणून डेव्हलप जाता, थंय एक डेडिकेटेड गॅलरी दवरपाची अशेंय ठरयल्लें आसा. ताज्या भायर आनीकय खूब कितें कितें आसा. हांव सगळें डिटेलींग सांगपाक गेल्यार आनी मागीर 100 तरी स्किमी अश्यो आसतल्यो, पूण ते सगळ्यो सांगपा वाटेचे हांवें हायलायट्स मेन जाचो परिणाम सादारण सामान्य मनशाचेर जाता. ते आतां इंडस्ट्रीसांक बी खूब स्किम्स आसा, तातूंतल्यान इंडस्ट्रीसांक तांणी रिबेट दिल्ली आसा. म्हणजे कोण ग्रामीण भागांत जर इंडस्ट्री घालपाक वता जाल्यार ताका खूब फॅसिलिटीज दिल्ली आसा. ताका स्टॅम्प ड्युटी माफ केल्या, ताका तुगेल्या टॅक्सांत रिबेट दिल्या बी अशें खुबशें आसा. पूण तरी आसतना तें सगळें हांव हे पळय जे आमी कवर केलें आतां सांगल्या हे सगळ्यांत म्हत्वाचें अशें हांव मानता की हाचो इम्पॅक्ट हो सामान्य मनशाचेर पावता. बजेट कोणाक इम्पॉर्टंट आसता चड, इंडस्ट्रीज विचार करता आसतना तो आपल्या परीन विचार करता. ताका तसो व्हडलो बजेटाचो तितलो फरक पडना. ताका मॅक्झिमम मायज कितें भरचें पडटा किंवा मातशें कितें कमी भरचें पडटा. सामान्य मनीस इज ऑलवेज एक्सपेक्टींग समथींग, आपल्याक कितें बोनांजा मेळटलो, आपल्याक कितें रिलीफ मेळटली. आनी तातूंतल्यान ह्या सरकारान अत्यंत बऱ्या पद्दतीन बजेट प्रेजेंट करून हें दिल्लें आसा. एक गजाल म्हणजे मडगांवां दिंडी फेस्टिवल जे आतां हाणें सांगलें आमच्या सर्वानंदान, आनी शिरगांव लयराई फेस्टिवल. आतां खूब फेस्टिवल स्टेट फेस्टिवल करचे म्हणून सरकारा कडेन डिमांड आसा. मागीर जर सरकारा कडेन लिस्टां आयल्या ती पळयत जाल्यार मागीर 10-12 फेस्टिवल आसतले. जे प्रत्येक जाण म्हणटा, हांव नांवां सांगना, प्रत्येक जाण म्हणटा जे हांव पयलो स्टेट फेस्टिवल हांव डिक्लेअर केल्लो आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसतना हो सांखळेचो. सांखळे वाळवंटी नदीचेर जो कार्तिक पुनव जाता, कार्तिक पुनवेचो फेस्टिवल जातालो मोठ्या प्रमाणात. जे बोटी सोडटात उदकाच्यो. मागीर हांव एक वर्सा पळोवपाक गेल्लो. सागर जावडेकर हो अध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना तरुण भारताचो. ताणें म्हाका आपयलो स्पेशल पळोवपाक गेलो. हांव आनी प्रताप सिंग राणे पळोवपाक गेलो. ते पळोवन हांवूय अजाप जालो की इतले मोठ्या प्रमाणाचें पार्टिसिपेशन आनी इतल्यो बऱ्यो बोटी ते करून हाडटात, स्पेशल घरा कडेन करून हाडटात. आनी त्यो उदकांत सोडप आनी तातूंतल्यान मागीर ते वयर ते हें वता पळय कितें म्हणटा ताका ते सोडटात आनी बऱ्या पद्दतीन करता सामकें. आनी हजारांनी लोक ते पळोवपाक येताले. तेन्ना मागीर तांचो डिमांड आयलो की ताका स्टेट फेस्टिवल करचो म्हणून. आनी तेन्ना हांवें फर्स्ट स्टेट फेस्टिवल गोंया भितर स्टार्ट केलो थंयच्या. ताचे फाटल्यान मागीर खंय खंय स्टेट फेस्टिवल डिक्लेअर केल्ले आसा. तसो ह्या खेपेक दिंडी फेस्टिवल करचो म्हणून आमची मागणी खूब फाटी मुख्यमंत्री हांगा दिंडेक खूब फाटी आयला. हांव जाणा ताजेर कितलें प्रेशर आसता. म्हणजे प्रत्येक जाण प्रत्येक आमदार आपलो फेस्टिवल कर म्हणटा. म्हणजे ताका लागून ताणें करया अशें सांगिल्लें करता. पूण मातशें टायम काडा कित्याक खूब जाणांची पयलींची आसतली कदाचित. पूण ह्या बजेटान ताणें दिंडी फेस्टिवलान लयराई आमकां सगळ्यांक खबर आसा की लयराई फेस्टिवल जात्रा जाता पळय ते लोक सगळे तोंड हाजे वयल्यान धांवतात, उज्यांतल्यान वतात कित्याक तेय आमी पळयलां. हे दोनी फेस्टिवल ताणें स्टेट फेस्टिवल म्हणून डिक्लेअर केलें. म्हणून हांव खरें म्हणल्यार हांव मडगांवचो आमदार म्हणून ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी म्युन्सिपाल्टीचें आमी सदांच डिमांड करताले. म्हज्या कोतान म्युन्सिपाल्टीचे वर्कर्सांक जे दिल्ले पळय आसा टेम्पररी स्टेटस, दीस इज मच मोर इम्पॉर्टंट दॅन वेरियस अदर डिसिजन्स अशें म्हजें प्रामाणीक मत आसा. कारण तातूंतल्यान तांच्या तोंडाचेर हांशें हाडपाचो प्रयत्न मुख्यमंत्र्यान केला. तांच्या फॅमिलीचेर सगळ्याक ताजे भयंकर बरे परिणाम आमकां दिसतले अशें हांव आस्त बाळगितां.